जय कातर्श मारू तुम्ही सांगता प्रमाणे जवळ जवळ 8 वर्सां जालीं हांगसर 2017च्यान सुरू केल्लो हो उत्सव. म्हणजे आमी आतां बरो मोठ्या दबाज्यान मोठ्या उत्सवान आनी मोठे उमेदीन सगळी गांव एकटेन जावन हो आमी उत्सव बरे प्रमाणे बरे आनी बरे सगळे लोकांच्या आशिर्वादान कोणी सगळे भावीक आनी सगळे देणगीदार आनी सगळी येवन एकटेन जावन हो आमी बरे उत्सवान हो उत्सव साजरो करतात. तेन्ना आमकां खूब उमेद जाता. कार्तोशे मारू आज्याले वैशिश्ट अशें कितें आसा हांगा? वैशिश्ट म्हळ्यार तो एक राखणदेव, राखणदार म्हणजे एक गांवाक एका कवडे गांवचो तो शिमेचो रक्षणदार. तेन्ना त्या प्रमाणे आमी हांगसर ताका हे सगळी गांवची सीमा तो राखता, ती सीमा पळयता आनी तेन्ना रातचे सगळे दिसा कोणाक भोंवतल्यांक सगळ्यांक हो सांबाळटा, सगळे रस्त्या वयल्यान तांकां सगळ्यांची राखण करता, सगळ्यांक आनी सगळ्या उल्याक पावपाचो देव म्हळ्यार राखणदार. हो जो आतां आमगे उत्सव आसा तो वर्सा एकदां जाता आनी वर्सा एकदां जाता अशी भावीक येता की ते आपल्याक कितें कितें आसा तें मागता देवा कडेन आनी तेंची ती सगळी मना साकून कितें जाता कामां तितले लोक हांगा आपुणूच सगळे वर्सा प्रमाणे येत रावता आनी वर्सान वर्स आतां 8 वर्सां जालीं आनी वर्सान वर्स हो लोक वाडत आसा आनी हांगा हेल्प करपाक सगळे गांवचे लोक जावं भायले सुद्दां कोण वाटेर भावीक सगळे आसता आनी अशें वाटेवाल्यान सुद्दां कोण वता ते सुद्दां आमकां अशी आपयनासतना हांगा अकस्मात हेल्प करता आनी सगळे आमगे सगळे जावन पडटा. लास्ट टायम पावस सुद्दां येयलो पूण अशे कितलेशे मनीस येयला आपूण हें करया करून सगळ्या रस्तो तयार केलो. तर आमी कुडचड्यार आसा आनी कुडचड्यार जर पळय माड माणसां हांगा जो कार्तोशी मारू जो राखणदार आसा जो मारू म्हणटात आमी गांवां जर पळय जाल्यार सिमेचे राखणदार हे मोठ्या प्रमाणाक आसा आनी त्या राखणदार जो सांडटा खंय तरी चुकोन पडटा आनी ताका जर उलो मारीत तो राखणदार हो पावता. अशेंच मारूय आसा आनी ते मारू भितर एक आसा तो कार्तोश मारू जो आमचो माड बाणसां हांगा आसा. आनीक ह्या आजोबाचे वैशिश्ट अशें आसा की ताका मारलेलो उलो जो आसा ते उल्याक तो पावता आनी कोण जर चुकोन पडलो रातचो आनी जेव्हा कार्तोशाचे मारू आपल्या घर पावय वेवस्थीत हो पावयता हो आयज पर्यंत इतिहास आसा. अशा ह्या कार्तोशचे मारूचे आयज वर्धापन दिन आसा आनी हो वर्धापन दिन मोठ्या उत्साहान हांगा साजरो केल्लो वयता. आमी पळयतात हे 4-5 वर्सां भितर लोक जे भावीक जे आसा जे केपी आसतले किंवा सांग्यार आसतले किंवा कुडचड्या सावड्ड्या अशे भागांतले भावीक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात ह्या कार्तोश मारू आज्याच्या दर्शनान ते येता आयज आनी वर्साक एक असोच एकच उत्सव जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात हांगा साजरो केल्लो वयता. आनी एक वैशिश्ट आसा कार्तोशी मारू आज्यालें की जेन्ना शेत हांगा रोयतात जेन्ना शेत रोयता तेन्ना देवाक सांगतात की आमच्या शेताची राखण कर कार्तोशी मारू आज्या म्हण. आनीक जेन्ना शेत लायलें म्हाका दिसता अशें लोकांचें जाणकाराचें मत आसा की त्या शेताक उदक लावपा शिवाय किंवा सारी घालपा शिवाय थंय राखपाची गरज ना कारण स्वता कार्तोशी मारू आजू जो आसा तेंची तो शेताचें रक्षण करता अशे जाणकार जे लोक आसा ते सांगता. आनी अशा ह्या कार्तोशी मारू आज्याचें सासाय जी आसा आनी आशिर्वाद आसा ह्या गांवां भितर आसा आनी माड बांदसाचे हांगचे लोक जे आसा जे भावीक आसा जे समितीचे लोक आसा ते हांगा एकवटान येवन हो उत्सव जो आसा तो साजरो करता. हांगा निवळ करपाच्या संदर्भात सुद्दां तेंच दिसून येयला की नाना तरेचे लोक किंवा बाकीचे गांवचे लोक येवन हांगा मुद्दम हांगा निवळ करपाक येता. आनी ह्या कार्तोशी आज्याच्या नांवान हांगा शेत आसतलें कितें उद्योग आसतले कितें बाकीचे कसले गजाली आसतले हे सगळे हांगा पार पडटात. हांगा माडांक जो गणपती आसा आराध्य दैवत अशें गणपती आसा हो सुद्दां हाकेक पावणारा आनी त्याच पद्दतीन हो कार्तोशी मारू हो सिमेर जो देव आसा देवसार हो मारू जो आसा हो लोकांक पावणारो भाविकांक पावणारो असो ह्या कार्तोशी आज्याचें आयज हो वर्धापन मोठ्या उत्साहान हांगा साजरो केल्लो वयता. इन गुवाहाटी उदय लेकर कुडचडे.
हम्म.